ऐतिहासिक स्थळां जी आसता ती खुबशी आमकां खबर आसा, थोडी अशी हितून पडल्या, म्हणजे ते कोणाक खबर ना ती। अशीच एक जागा धबधबो हो गांव आसा, म्हणजे धबधबो म्हणटा कित्याक, ह्या जागेकूच धबधबो म्हणटा म्हणल्यार थंयसर एक धबधबो आहा पयलींचो। आनी आयज आमकां ही एक गुफा दिसली, म्हणजे ग्रामस्थान हांगातले आसा पळय तांच्यांनी ती दाखयली आमकां। आनी ती गुफा जी पळयल्यार अशें दिसता की ती खूब पयलींची, म्हणजे सादारण नॉर्वे जे गुफा आसा त्याच काळांतली आसतली अशी आमकां दिसता। आनी ती खूब खोल आसा भितरल्यान, आनी ती खंय पावता एक खबर ना कोणाक। ताजेर लक्ष दिवपाक जाय आर्कोलॉजिकल सर्वे तशेंच आनी कोणी तरी, आनी ती डॅवलप जावपाक जाय, तातूंत ह्या गांवाचे बी उदरगत जातली। आनी आतां नवीनूच हांगा देवूळ बांदता, त्या खातीर हांगासर लोकांक बरी संदी आहा हें पळोवपाचें, ताचेर लक्ष दिवपाक जाय। ह्या जागेचें नांव म्हणजे धबधबो हें नांव पडलां त्या प्रमाणे हो धबधबो तुमी पळयलात आसतलो सायटी। त्याच प्रमाणे हांगा आयज आमी एक जस्ट अशी भोंवडी कशी काडपाची थरयल्ली, त्या प्रमाणे आमकां एक इवन पयली पासून आमकां कांयच खबर नासलें, ती आयज गुफा कशी दिसली पळय। आनी ही हेजे पयली पासून कितें तेजे हे आसा, तेच पयली एक कार्य आसले आसतले, पण पळय फेरर वाट दिसता तशीच हांगा वयर स्टेप्सां दिसताय पळय। आनी हेजे कितलें म्हत्व आसा, आनी हे धबधब्याचे कितलें, त्या प्रमाणे हांगा देवूळ आसा, ते देवळाचे देवाचे म्हत्व, आनी त्या प्रमाणे हेचे म्हत्व, तशीच हांगा एक वयर एक बांय आसा अशी आयकलां आमी, म्हणजे पयल्या सुद्दां अशें जायत्यो गजाली आसा की त्यो आमकां थोड्यो खबर नासल्यो, ह्यो आयजूच कळ्ळी। आनी त्या हेज्या प्रमाणे आनी देवाच्या म्हत्वा प्रमाणे ह्या धबधब्याच्या गांवाचे हे एक म्हत्व डेवलप जावंक जाय अशें दिसता तुका ह्या गजालीचे सरकारा तर्फे आनी हेज्या तर्फे जे हे चडशे अशे डेवलप जावंक जाय। आनी प्रत्येक गजालीन हे कार्य हितून लक्ष घालून हेजे आमकां डेवलप जावपाचे।